A35 तुझे सुरशी आयल्या दोनिया page 19. A35 page 19. तुझे सुरशी आयल्या दोनिया musuh tuji magung kangka ai tu tu sab so mesra shi tu yen magoy koro samchi tu yen magoy koro samchi tuji sushi ai lao dunya mupung tu kang moy सगळ्यांक देव बरो दिसयो. या पवित्र मिसाच्या बलिदानात तुम्ही मागता सोपून गेले लुईस आल्मेदा तेव्हा ताका आपणा सोशी आपण वेळे एक वरस बघता कसलें ताचें पातो कुलना जाल्यार देवान तें धुवन काडून सर्गीचें राजभाव करूंक आमी मागुया. तशें मागूंक लायला आपलो 21वो जल्माचो दीस समरुपता निकोल फेर्नांदीस देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक बरी भलायकी ताका फाव करूंक सगल्या वायटा विघ्नांतलें राखून सांबाळूं म्हूण मागुया. तशेंच जुआनिता फेर्नांदीस आपलो जल्माचो दीस समरुपता देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया. वयताले ह्या वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा पासत आमी मागता मेल्विना वेगस, पेद्रिना फेर्नांदीस, इनासियो फेर्नांदीस, टोनी गुदिनो, वेरोनिका डिसुजा, टेरेन्स डिसुजा, जॉन मोन्सेरात, जॅसन वेगस, मारिया रोनाल्डो आनीक बेनी वेगस. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. म्हजे बहीण मानू आयचो सबाब सर्वेस्परा हांव तुजो मोग कोत्ता तूं म्हजें बळ. सर्वेस्परा देवाचेर बावाड्डून ताचो मोग करूंक ताचें बळ आमच्या जिवितांत अनुभवूंक आनी ताचेच बळान आमी दुसऱ्यांच्याय जिवितांत बरेपण हाडूंक तेच बापाची कृपान बळ आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें मोगाचें आनी पेकोवणेचें जावंक पातक्योस कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी काळजांत दूख धरून आनी देवाचे काकुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणया. हांव पातकी सोरपोत भितर देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो अपराध, हांव म्हजो बोबड अपराध. हे पासत भाग्यान सदांच वार मारे सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumyaka kutku, sumyaka kutku, Kristaka kutku, Kristaka kutku, sumyaka kutku, sumyaka kutku. Pratuya, थोडंसं बेगीच रावन तुमचे कास्कीन ते सांग तेव्हा म्हाका दवरात. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव तुका उलो मातोल्यांक सदां दुलोबायन वागय. तुवें आमकां रोसलें आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता
आमच्या सोमया तुज्या पुता जेस क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजभर चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. दुसरें समृद्धीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान पोरजेक म्हणलें, इस्रायेला कान दिवन आयक. सोर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सोर्वेस्पोर. सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या ओतम्यान, सगल्या तुज्या बोलान, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी आयच्या दिसा हांव तुका फरमायता तीं उतरां तुज्या काळजान कोंचूर दवर. घरांत विसव घेतना, भायर भितर सरतना, न्हिदतना आनी उठ्ठना हीं उतरां तुज्या भुरग्यांक तूं शिकयतलो आनी तांची खबर बोन भोवून करतलोय. तीं उतरां तूं तुज्या हाताक एक खुणा कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपालाक एक कपेल कशें घालतलोय. तुज्या गोऱ्याच्यान दाराच्यान कवडांचेर आनी दारवट्यांचेर तीं तूं बरोवन दवरतलोय. जो देस आपूण तुमकां दितलो म्हूण सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक एब्राहिमाक, आयजेकाक आनी जाकोबाक सोपूत घेवन बासायलें. त्या देसान तो तुमकां भितर काडटलो तेन्ना थंय तुमी बांदूंक नासलोलीं व्हड आनी ग्रेस्त शारां, तुमी भरूंक नासलोलीं बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी भरलोलीं घरां, तुमी मारूंक नासलोल्यो बांयो, तुमी लावूंक नासलोले जैतुनांचे मोळे आनी फळां तुमकां मेळटलीं आनी हीं फळां खावन तुमी दादोशी जातोल्यात. तेन्ना चोत्राय दोरात आनी जाणें तुमकां इजिप्त देसांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर काडल्यात त्या सर्वेस्पराक विसरूं नाकात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाची तुमी भेम दवरतल्यात, ताची सेवा करतल्यात आनी ताच्या नांवान सोपूत घेतल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोल. सर्वेस्पोर म्हजें खडप. जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोल. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोल. सर्वेस्पोर म्हजें खडप, म्हजें कोंत, म्हजो सोडवडणार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोल. तो म्हजें खडप, हांव ताका शेरोणान येता. तो म्हजो धाल, म्हजो बोलिशीत आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्यान दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोल. सर्वेस्पोर म्हजें खडप, ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोडवडणार, ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां. आपणेन विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोल. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया. Sus, sus, sus,
आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बोसमू केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फाकवयलें. अमरण पोरजोळ आयलें. Salves por Jesus, Salves por salves por Jesus, Salves por salves por Jesus, Salves por salves por Jesus. Sorves po tumche sove asu, Tumci soveasu Mateva pormone Gesù Christace Shuvotoman. Mój matuka somia कोण एक दादलो जेजू सोशी आयलो आनी ताचे मुखार सोरपटून ताणें म्हळें, सायबा, म्हज्या पुताची काकलूत कोर. ताका मोरलूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. सोबार पावटी उज्यांत आनी भोंवन भोंवन उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसा सोशी व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून परती पाडून म्हळें, ओ विस्वाशी आनी खोटी सुसोथी, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सोशी हांवें रावचें? केन्ना पुर्यान हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाड करतूच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घोडयेक थावन बरो जालो. मागीर जेजू सोशी कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो भावार्थ उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां भावात आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, हांगा थावन थंय वच, आनी तो वेतलो. आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमाने. Wakani tuka Krista मोगाळ बाबा भयणीनो, आयची दोनूय वाचपां आमकां व्हड उत्तम संदेश दितात. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलां दुसरे समूतीच्या पुस्तकांतलें हें वाचप. आनी दुसरी समूत हें पुस्तक आमी वाचलें जाल्यार ह्या पुस्तकांत आमकां मोइसेसाची 3 भाशणां मेवतात जी ताणें इस्रायल पोरचेचे 9वे पिळगेक दिली. आनी आयचें वाचप ताच्या दुसऱ्या भाशणांतलें घेतलोलें आसा. आनी आयच्या वाचपांत पयल्या वाचपांत आमी पळयता मोइसेस इस्रायल पोरचेक देवाक विस्वाशी रावंक फरमायता. सगल्या तांच्या काळजान सगल्या तांच्या बोळान देवाचो मोग पयले सुवातेर करूंक तांकां तो हुस्कायता. आयच्या शुभ वर्तमान आमी आयकलां तें मातेवाच्या 17व्या अवेस्वरांतलें घेतलोलें आसा. आनीक आयचें हें वाचप वर्सीस 14 to 19. पूण ताच्यो आदल्यो वोडी आमी पळयल्यो जाल्यार मातेवाचो 17वो अवेस्वर वोड 1 ते 13 सुरू जाता जेजूच्या रुपांतराची ही खबर आमकां सांगून. आनी आमी पळयता जेजू ताबोत दोंगरार आसता तेन्ना सगळे मोहिमेन तो परसळटा, देवाची मोहिमा तो भोगता. पूण ह्या उपरांत जेजू दोंगरांतल्यान सकयल येता तेन्ना हो एक दादलो आपल्या पुता पासत जेजू लागीं विनंती करता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयचें हें शुभ वर्तमान आमकां हो एक उत्तम संदेश दिता. तो म्हणल्यार मागणें आनी बरो वावर ह्यो दोनूय जावन आसात बाजू आमच्या क्रिस्ती जिविताच्यो. जेजू वयर वेता मागणें कोत्ता, पूण जेन्ना तो सकयल वेता मनशाचे प्रस्न तो वळखता आनी ह्या बापायचे प्रस्न तो वळखून ताच्या प्रस्नाक जाप दिवंक ताच्या भुरग्याक तो बरो कोत्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हेंच आमचेंय जिवीत जावंक जाय. आमी ह्या देव मंदिरांत येता,
मागणें करूंक येता पूण आमचें हें मागणें जें आमी ह्या पवीस जाग्यार कोत्ता तेंच मागणें जेन्ना आमी समाजांत वेता तेन्ना आमच्या जिवितांत तें दिश्टी पडोंक जाय आमच्या बऱ्या वावरांतल्यान. दुसरो संदेश जो आमच्या ह्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेवता तो म्हणल्यार भावार्था विशीं. आमी पळयता जेजू शिसाचें शेण कोत्ता कित्याक तांचो भावार्थ उणो आसलो देखून आनी ह्या भुरग्याक ह्याच उण्या भावार्थाक लागून ते बरें करूंक पावले नात. प्रितीच्या भावा भयणीनो, शिसा भाशेन आमचें जिवीत अशेंच जाता. केन्नाय आमी आमच्या भावार्थान थीर गोट आसता पूण जायते फावटी आमी पळयता आमच्या भावार्थांत आमी हालता आनी दोलता. कांय नसो, जेजू शिसांक पयलो खोरायेन सांगता खरो पूण त्या उपरांत जेन्ना शीस ताचेशी येतात तांकां तो मोगान शिडकायता. सांसवाच्या कोण्या इतलो भावार्थ धरूंक तो जेजू आपल्या शिसांक फरमायता आनी हेंच आयज आमी करूंक फावो. आमचो भावार्थ जेन्ना हालता आनी दोलता तेन्ना इल्ले इल्ले करून ल्हान ल्हान वस्तूंनी जेजूचेर आमचो भावार्थ आमी तिरावंक आमी वावरूंक जाय. आनी जेजू म्हणटा सांसवाच्या कोण्या इतलो आमकां भावार्थ आसत जाल्यार एका दोंगराक हांगातान तुंय वच म्हणल्यार तो वेतलो पूण हाचो ओत कितें काय दोंगर हांगातून तुंय वचप. जेजू एक लिटरल मिनींग हांगा दिना पूण जेजू एक वेगळो ओत हांगा आमकां दिवंक सोदता. तो म्हणल्यार दोंगर खुणायता आडकोडी आमच्या जिवितांत आनी जेन्ना ल्हान आनी इल्लोसो भावार्थ आमी जेजूचेर दवरतले आमच्या जिवितांत केदी व्हडली ओडचण आसल्यार दोंगरा वेदी व्हडली एक आडकोड आमच्या जिवितांत आसल्यार आमच्या भावार्थान ती आमी कुशीन काडूंक पावतले म्हूण जेजू आयज आमकां शिकवण दिता. तर आयच्या ह्या मिसाचे समारोमणेंत आमी वांटो घेतना हीच कृपा आमी मागुया आमचे मागण्याचें जिवीत आमच्या समाजीक जिवितांत दिसूंक. दुसरे सुवातेर आमचो भावार्थ सदांच ल्हान ल्हान वस्तूंनी देवाचेर आमी तिरावंक वावरूंक कृपा आमकां मागून घेवया. पेटवणे वेळार गायन गावया C18 यादनी कुंडो समोर पिता पेज 36 C18 पेज 36. यादनी कुंडो समोर पिता Mona sumur buya Agni kuno doyar kota Kasam shi doyar koya Yagni takaros betoida Ami am chin betoya Starogoto kumita Biyong kami ay tisawya म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोद पोतबेदार दिया बाप्पाक मानता तसनी साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके भुवीत सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक सर्वेस्परा प्रसन्न जावन देणी पवित कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोले वरवीं आमीच तुका सदां वपलोलें बलिदान सांग निर्मी. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सगळे असो आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परात बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पोतबेदार शासनाचे देवा सर काय सोदता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरुपता जिव्या बाबतान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा तीर बरोबरशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. एक आतां देवदूतान भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पुवी
बाबा करो सुपवित तू सगल्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमयाचे क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसुंबीची आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात हे म्हजे कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच आनी कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासणीक कोराचें रगत पातकाचें बॉक्सन मेरच्याक तुमचे पासत समेस्त मनशां पासत तें बारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट्टाचो गोड परगटुया. Gesù melo, Gesù जिवंत जालो, Gesù नव्यान येतलो. बाबा जेवच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडान सर्वोच्च कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेवची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलोले तुजे पयसुबेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्यन बापा फिलिप नेर आमच्या गवळी बापा सिमा फेर्नांदीस आमच्या आदारीक गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका आपली मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरभोस मेले ती आमच्या गोंयच्यांची आमच्या बाबा भयणाची मित्रांची काकलूत कर. तांकां तुजे शागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पौसोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची मायज सांगाती भाग्यों जुजे तिचो पोती भाग्यों दोम दुतां भाग्यों सुसेवास आनी सोर काळी तुका मानुल्या ती सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगताक तुजी मोहीम मागोवंक आमकां फाव कर तूं क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगताक त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापाक सोर बंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकून प्रार्थोन हे वेळार धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां गोस आनी आमकां ताणणी पडदी नाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार त्या कोण जिवितांत सबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाकार आमच्या सोरबोंडाराच्या क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरायता. तर आमकां शब्दा काकुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. तुज्या राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेस क्रिस्ता तुवें धर्मताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हज्या पातकांचेर न्हय म्हज्या पयस सुबेच्या भावाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे परमळे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जे ते राजभोग चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सौर्य आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची ककलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमची ककलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्या ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरेचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भलायकी मेळटली.
Chris Prasada Velar Kayan Gauya D40 Sorgi Undo Chesun Dilo page 69 D40 page 69 Sorgi Undo Chesun Dilo प्रार्थूया. देव आमचे मोगाळ बापा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवानान गोठायन बोल्लें. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बीन Amen. म्हजे बहीण मानू, आयज सांजेर 3:30 वाजता आझाद मैदानार पिसफूल पब्लीक मिटींग आसा. मागतलो सगल्यांनी जाता तितल्यांनी हे मिटिंगेक हाजीर जावं, कित्याक जायत्यो वस्तू आमच्या भारतांत आनी तशेंच आमच्या गोंयांत घडटात आनी देखूनच गरज आसा आमी सगळीं सांगातान हाची वळख घेवंक, शिकवण घेवंक आनी सगळीं बाराबर जे वायट घडटा ताचेर निशेध मारूंक. तर आयज सांजे 3:30 वाजता ही जमात आझाद मैदानार थंयसर जातली आनी आमची थोडीं तरणाटीं थंयसर वॉलंटियर्स कोत्ताच आदार करतलीं. सो तांचे पासत आमी मागुया आनी बरे भाशेन ही मिटींग ही जमात जावंक आमी मागुया. सर्विसपूर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पुतबिदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा कायन गावया F18 सांगातान सोलया page 94 F18 page 94